जो सतर्क समाजान तो कार्यक्रम घडून हाडला विविध गोंयभर आमचे सतर्कर भाव भुरगीं आसा तांकां सगळ्यांक एकत्र हाडपा खातीर हो आयज मेळावो हो दुसरे फावटीचो मेळावो जाल्लो आसा. बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. लोक खुबशे गांव सगळ्या गांवांतसून लोक येयलेले आसा आनी ह्या क्षेत्रांत आमकां लोकांक एक तेंचे कार्य करता शिक्षण क्षेत्रांत आसूं नाजाल्यार खेळांत आसूं नाजाल्यार फ्रिडम फायटर कोणी आपणाचें योगदान दिलें गोंया राज्य मुक्त करपाक तांकां सगळ्यांक आमी एक टोकन ऑफ लव म्हणून तांकां एक हें दिलां आनी सगळ्यांचो सत्कार केला. असोच हो कार्यक्रम वर्सा घडोवपाचो आनी आमचे जे येणारी पिढी आहा जे बरे कार्य करतात तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर हो कार्यक्रम अवश्य वर्सा जावपाक जाय. सतर्कर महासंघाचो हो मेळावो आज 6वें जाता. तातूंत आमी आमचो वर्सुकी एकत्रीकरण आमी सगळ्या समाजाचे लोक वेगवेगळ्या जाग्याचेर रावतात ते सगळे एक कडेन येतात. दिसभराचे कार्यक्रमाचो आसतात. आमी मेळटात आमी सतर्काचे व्हडलें कुटुंब अशें मांडटात आनी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी रावपी जे लोक आसात ते एक कडेन येतात. एक दिसाचो कार्यक्रम जाता. आमचे कोण भुरगे बरे परफॉर्म केला तांचो आमी सत्कार करतात. जे आमचे कोण ज्येश्ठ सैनीक आसात स्वातंत्र्य सैनीक आसात त्यांचो सत्कार करतात. जे कोण आमचे बरे परफॉर्म केल्ले हे आसात वर्सभराचे तेंचे एकत्रीत करून तांकां उत्साहीत करप आनी जे कितें तेणें समाजाचे समाजा कडल्यान देणें घेतलां ताचें एक प्रोजेक्शन करप असो एक ताचे फाटलो हेतू आसा. त्याच्यामुळे बाकीचे आमचे जे स्टुडंट्स आसात तांकां ताच्या पासून उर्जा मेळची आनी ताणें फुडें हें करचें आनी समाजाचें एक ऋण जें आमच्या हाती आसा म्हणजे जशें म्हणटात की खंयच्याय समाजांत आमी जल्म घेवं पूण ज्या समाजांत जल्म घेतलो त्या समाजाचो आपल्याक गर्व आसपाक जाय. त्यामुळे हो सगळो जो समाजान आमकां मदत केल्या त्या समाजाचे आमी थोडेशे ऋणी आसा आनी ते ऋण फारीक करपा खातीर आमी सगळे एक कडेन येतात आनी हो उत्सव मनयतात. वास्तवीक सतर्कर समाज हो खूब ल्हान समाज. आमची अनेक वर्सां पासूनची मागणी आशिल्ली की हो ओबीसीक ताचें इन्क्लुजन जावचें पूण आमच्या सुदैवान हांगसर गोंयच्या लिस्टांत ओबीसी समाज आसात पूण सेंट्रल लिस्ट जे ओबीसी आसात तातूंत आमचें जाल्लें ना. आमचे प्रयत्न आसात. आमकां सगळ्या कडल्यान आमी सगळ्या बायोडाटा आनी डाटा एक कडेन करून सगळो आमी धाडलेलो आसात. त्यामुळे सेंट्रल लिस्टांत सुद्दां येवचें असो आमचो एक प्रयत्न आसा. आयज सतर्कार महासंघाचो दुसरो मेळावो उत्कृश्ट पद्दतीन जाला हांगा. सादारणशे कांय नाही 800-850 लोक जाले उपस्थित आशिल्ले. सगळ्याचे खेळीमेळी वातावरण जाल्लें. हांगा कॉम्पिटिशनाचो उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळ्ळो. भुरग्यांनी ड्रॉइंग काडलें पळयल्यार सामकें तन भारान उबें येता. गोंयभरच्यान लोक कशे कशे वाटेन हांगा आयले आनी तेंच्यांनी सहकार्य केलें. म्हाजे कमिटी मेंबर हांगा आशिल्ले सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम केलें. दिन रात झटोन काम केलें. सतर्कार समाजाची अशी जाल्यार भरभर जातली उणीव जातली. सतर्कार समाज फुडें वचपाक वेळ लागपाना मुखारच फुडें वतलो. एज्युकेशन फिल्डांत सतर्कार समाज खूब मुखार सरला. स्पोर्ट्सान मुखार सरला. कल्चर मुखार हें हांगा दाखोवन दिलें आसा आनी असोच फुडें वयचो अशें हांव सतर्कार समाज अध्यक्ष हे निमतान सांगता. सगळ्यांक देव बरें करता आयिल्ले बद्दल. आयज सतर्कार महासंघाचो दुसरो मेळावो उत्कृश्ट पद्दतीन जाला हांगा. सादारणशे कांय नाही 800-850 लोक जाले उपस्थित आशिल्ले. सगळ्याचे खेळीमेळी वातावरण जाल्लें. हांगा कॉम्पिटिशनाचो उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळ्ळो. भुरग्यांनी ड्रॉइंग काडलें पळयल्यार सामकें तन भारान उबें येता. गोंयभरच्यान लोक कशे कशे वाटेन हांगा आयले आनी तेंच्यांनी सहकार्य केलें. म्हाजे कमिटी मेंबर हांगा आशिल्ले सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम केलें. दिन रात झटोन काम केलें. सतर्कार समाजाची अशी जाल्यार भरभर जातली उणीव जातली. सतर्कार समाज फुडें वचपाक वेळ लागपाना मुखारच फुडें वतलो. एज्युकेशन फिल्डांत सतर्कार समाज खूब मुखार सरला. स्पोर्ट्सान मुखार सरला. कल्चर मुखार हें हांगा दाखोवन दिलें आसा आनी असोच फुडें वयचो अशें हांव सतर्कार समाज अध्यक्ष हे निमतान सांगता. सगळ्यांक देव बरें करता आयिल्ले बद्दल. आज आम्ही सुद्धा एज्युकेशन क्षेत्रात पावन मागणी आसा. एज्युकेशन क्षेत्रामध्ये हांवें ह्या वर्सा तरी एक कन्सेप्ट आमचे डिझायन करता आनी हांवें ठरयल्लें आसा वर्साक 50 डॉक्टर हांव दितलो ही शपथ घेतली आसा. 2-3 वर्सां लागतली म्हाका. वर्साक 50 डॉक्टर जे आसा न्ही म्हज्या संस्थेंतल्यान म्हजे कडेन हांव दितलो आनी 100 IIT NIT लागणारे डॉक्टर हो प्रोसेस सुरू केला आसा. हो एक प्रोसेस फक्त 10% लोकांना ग्रोथ झाली. बरेच मुली घेतले 90% उरले बरोबर न्ही. तारीख किती काय आम्ही आता परत कालच्या सकल्यान धरलो बॉटमच्या सगळ्या सुरवात केली आसा. म्हणजे अशाच तरेच्यो म्हणजे आज ITI स्कूल करतात. काल अशेच तरेची आम्ही ITI म्हणजे नवीन जे ITI स्कूल आसा न्ही म्हणजे जो 7वी 8वी 9वी 10वी पर्यंत भुरगो आसा न्ही किंवा 11वी 12वी पर्यंत आसा तो
कसो कमवूंक शकता अशा प्रकारचे एक बेंगलोर जे आसा न्ही एका फॉरेन कंपनी जे आसा न्ही एक शूट सुरू केल्ले आसा की इलेक्ट्रिसिटी संदर्भात जो आसा न्ही जो जे सगळे लागू करता आसा न्ही रोबोट पर्यंत ताणें सुरवात केली आसा. म्हणजे जर फाल्यां ट्रायबल संस्थेन किंवा ट्रायबलाच्या बाकी आर्टिकल सेंटर अशें तरेची आमी उबी करपाक शकता जायत ना सेंटर गव्हर्मेंट पडली जर जालें आसा जाल्यार जायत न्ही जाल्यार ह्या माध्यमांतल्यान आतां आमकां लागणारो आधुनीक आतांचे जे फुडें येणारे जे टॅक्नॉलॉजी आसा ताका देणारो पूरक कसो करून आमी दिवपाक शकता जायत न्ही जाल्यार त्याय मनशाची गरज आमच्या खातीर जो 7वी 8वी 9वी 12वी पर्यंत आसा की जो ग्रॅज्युएट आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाले आपूण शिकलो आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाला हिंदी मराठी ग्रॅज्युएशन केला आणि आमकां नोकरी ना आसा म्हणजे ह्या मनशा खातीर या अशा सकारात्मक दृष्टीने विचार करून आमकां करचें पडटलें. हांव विश्वास आमी सगळ्यांक म्हणटा की जर आमी सतर्क समाजाचे अशे बुदवंत जर 100 लोक जर जाल्ले आसत जर जायत आनी ह्या येणाऱ्या फुडल्या काळा भितर आसली की आमकां फुडल्या 10, 15, 20 वर्सांचो एक सतर्क समाज रोडमॅप जर आमी घेवन वचपाक तर आमी खूब करूंक शकता. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाक हांव सतत चिंतन करता. हांव इतलें सांगता म्हजे कडल्यान जी हें आसा जे काय म्हाका जो पावर आसा जो म्हज्या आयडिया आसा बाकीच्यो आसा त्यो 100% सतर्क समाजाक दिवपा खातीर म्हजें यत्न आसतलें. फुडल्यान आमी हांव नुसतो भाशण करून गेलो अशें जावचें ना आमकां. आज जर आमी ह्या सतर्क समाज आमी जर असो दीन दुबळो हताश निराश आसत जाल्यार न्ही श्रमदानांतल्यान सुरू करया. ह्या प्रियो मतदारसंघ भागांत आसा न्ही एक सुद्दां मनीस आमची आमची भयण भाव जो आसा न्ही जेका अशा झोपडी किंवा बाकी अशें प्लास्टीक घालून आसा ताजे पूर्णपणे सर्वे करतले. येणाऱ्या 3-4 वर्सां भितर आसा न्ही 100% धर्मान करेल अशें करूं शकना आमी. हांव इतलें सांगता 50% जे कंट्रिब्युशन आसता तें म्हाजें आसता. म्हणजे समजा त्या घराक लागता आसा जायत न्ही जाल्यार 50% म्हणजे म्हाका एक 10 कोटी 15 कोटी 20 कोटी जर म्हाका जर हांगा ह्या मतदारसंघात हाडून जर म्हाका एक वर्स जावचें ना अशें 2-3 वर्सां भितर आमी करया आसा ते सगळे पयशे करपाचे तयार आसा. आणि पयले कोण आसा तुमी सगळे मागीर कितले 12,000 लोक करूं शकना. एक तागड्याक हांव एक सायडीन हांव आनी एक सायडीन तुमी 12,000 लोक येता म्हणल्यार जबाबदारी कॅप्टन येता म्हणल्यार जबाबदारी हे आमी घेवया आनी करुया. आनी जर अशें जर जालें जर जायत न्ही जाल्यारच आमच्या ह्या महासंघाचेर अध्यक्षाचेर बाकी सगळ्यांचेर एक ट्रस्ट उरतलो विश्वास उरतलो आनी तो विश्वास सार्थ करपा खातीर आमी काम करुया आनी तुमी करतले अशें अपेक्षा व्यक्त करता. आनी ह्या वाचेर तुमी आपयले म्हणून हांव तुमी सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. आमच्या क्षेत्रात एक दिसाक आमी 100 एक दिसाक फेब्रुवारी म्हयन्याचो आपल्या आतमध्ये लोकांचो टायम आसा फेब्रुवारी म्हयन्यात एक दिसाक आमी 100 घरां एका दिसाक सुरू करतले आनी करता आसतना एक घराक 100 स्वयंसेवक आनी 100 घरां 10,000 लोक आसतात. आमकां पयशांची तोट ना आमी सरकारचे पयशे वापरना. आमी फक्त गांवचे गांवपणा मनीसपण जे आसा जे समृद्ध जाल्ले लोक आसा न्ही तेच आमकां पयशे दियात आसा आमचे स्लोगन न्ही आम लोक कडेन मागतले शेजाऱ्या खातीर आमी 1 रुपया दिया आनी 1 दीस दिया हो आमचो स्लोगन. आनी ह्या सगळ्या स्लोगनाक आमी काम करता. फुडयांनी हांव इतलें म्हणटा प्रश्न बाबा सांगता तुमी जर न्ही म्हाका जर 20% लोक दिता ह्या समाजाचे 20% लोक दिता समजा म्हाका जर ह्या सतर्क समाजाचे 20% लोक दिता 20% पळया हांव कितें करता हांव 30% म्हाका नाका शकता. तुमी जर म्हाका 20% लोक दिता आसत जायत न्ही फुडल्या 10 वर्सां भितर आसा न्ही ह्या सतर्क समाजाचो 100% लोकांक स्वयंपूर्ण करपाचें ताकद विरोधी गावकर कारण सतर्क समाजातलो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह वो हांगासर उच्च पदाचेर पावता वो ग्रुप आसा सातेरी जो तो बीन राज्य स्तरीय करता. स्वर सातेरी बाल आरती मंडळ सापड सत्यनारायण घुमट आरती मंडळ तेजी दुसरे नंतर श्री सातेरी पिसाने आरती मंडळ ग्रुप
आसा आमकां एकदम आनंद असो जाता. म्युन्सिपाल्टीचो चेअरमॅन आसत तो पण सोशल वर्कान खूब फुडें आसा. मुद्दाम टायम काडून पोरूं हांगासर आसा हांगासर आयिल्लो ही पदवी प्राप्त केली. नामवंत कीर्तकारांना त्यांनी हार्मोनियम साथ केली. त्यांनी अनेक विद्यार्थ्यांना पण तयार केलेले आहे. संगीत श्री पांडुरंग शिरकर शिरवाडा, त्याच्यानंतर रंगा शिरकर शिरवाडा,